कसो तुझ्या कुडी भितर श्वास आसा तसो तुझो आसा विश्वास कोणाचेर जेजूचेर ಅಜೆ ಪೈಲೆ ಭಾವನ सांगला ನನಗೆ ಶ್ವಾಸ ಯಾರು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೋ ಅವರ ಮೇಲೆ ನಿನ್ನ ವಿಶ್ವಾಸ कोणाचेर देवाचेर मुखार ऐका कक्षेघरा लागी आता वसला संबंध तुका असा जाल्यार भाव भयणीनो तूं शिकयता पळय तूं पळयता तुका तूं पेयान म्हणा नाही वसला संबंध तुका जेजू कडेन आसा जाल्यार आतां ऐका न्यायनीतीचे कितें ते तुम्ही कित्याक चिंतून पळयना आतां कितें न्याय कितें नीत पवित्र आत्मा तुजें तें आसा तूं नीत पाळताय तूं सत मानताय मात्र न्ही तूं संतोष भोगताय कोणाची तनकी करूं वचनाय कोणाकी कितें म्हणटाय आतां मुखार आयको मेळटलें कोणाची झडती करूं वचनाय ऐका तूं आनी तुजो वादी तूं आनी तुजो वादी अधिकाऱ्याशी वचूंक कोट्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जावंक प्रयत्न कर कितलेच जाण तुमी हांगा बसिल्ले आसात तुमी कितल्यो केसी आसात कोर्टींत सोम्याच्या एकवटांत आसल्यार तुवें घालची न्ही कोणें घाल्या जाल्यार सोमींत पळयता ते इत्यार्थ तत्व करता तुवें घालूंक न्हय केस तुवें कोणा विरोध केस करूंक न्हय परतूय तुमकां एक ल्हानसो दाखलो दिता तुमी जाणात गोंयांत आमचो भाव विनाश हांगा येता म्हयन्यांत थोडे फावटी 2 फावटी येता म्हयन्यांत एक फावटी खंडी जावन येता ताका माशलीदरची व्हडली बोट आसली ट्रोल बोट व्हडली 10 दीस भितर वचून ती तांणी कितली की 60 लाखांक कितें काण घेवन ताका एकलो पार्टनर आसलो मागीर हाका सेक्युरिटी जॉब आसा सेंट्रल इंडियन गव्हर्मेंटाचो सेक्युरिटी जॉब आसा तो जॉब करनासतना ताज्या इश्टाक तांणी विकली 40 आनी कितल्या 5 लाखांक कितें विकल्या आनी ताणें कंतार ताणें पयशे दिता म्हणलें पयशे कांय दिनासतना ती बोट ताणें सगळी सारकी मेंटेन करिनासतना तो खंय मागीर सोडून गेलो म्हळ्यार गायब जाला तो खंय गेला खंय आसा म्हण खबर ना इंडियांत ना खंय भायल्या गांवांत गेला खंय गेला म्हण आनी कोर्टांत केस आसली कोर्टींत केस आसली 12 वर्सां जावन आसली सुमार फाटल्या 10-12 वर्सां जावन केस चलतली हांगा देवाचें उतर कळनासतना आयकोंक आयिल्लो भाव आदल्या म्हयन्यांत आयल्या वेळार सांगता म्हजे कडेन येवन म्हणालो फादर हांवें ती केस फाटीं काडली फादर तूं खंय आसा खंय गेला म्हणलें हांव कळीत ना ती बोटी गेला तोय गेला ताणें म्हाका 40 आनी 5 लाख कितें दिवंक आसात आतां कितें करचें हांव देवाचेर भरोसो दवरता म्हूण ताणें कोर्टांतली केस फाटीं काडली आमी जाल्यार कितें करता हांगा येवन देवाचें उतर आयकून